कैसी डोर रे, नैनों ने बांधी कैसी डोर रे, हो मुंसिफ ही मेरा मेरा चोर रे. आशिष काय रे जा हांगा वयतालो असो. हा तू हांगा सो. अरे माझ्या बाबाची गाडी हांगासर रे गॅरेजीन मोडली रे ती खातीर येयल्लो आतां ए भितर या मरे. अरे तुका खबर हा आता नुसत्यान केमिकल घातल्या. अरे सिद्धू सिद्धू हो तो पळय साईनाथ. काय रे हो पळय. बरो उरलेता मरे मूड ओडून कोणाक मला मी पडला कितें रे हो. हय दिसता. चल चल आमी आमचें काम करे गाडयेचें. हे कोमो पळय रे अजूनय थंयच बसला मरे हो. कितें चल्ला कितें रे. बिश्टो फोन मारून पळय खरोच उलयता काय उलयना तो. बरं आता एका फोन मारून पळोवया गाणा करता कितें आमची ह्यो. The number you have dialed is currently busy. Please try again later. खरंच बिझी आता मरे हो. एखादी कोण सापडले रे आता. ए सारस्वतान मरे गेल्या ते पाठ पडला रे. आम्ही मातशें ते म्हापसाचो नियोयाचो. आता हासायला बोलूया रे तुझ्यासोबत. अजून थंय जा मरे. एक काम कर ते फोन घेऊया मरे आणि पोया फोन आडा उलयता तो. कोणाला उलयत रे हो कोणती पोया. I'm still waiting for your response. Press star to hang up.